Stand to speak on resolution moved by Alex Lorenzo. Speaker sir, खूब गरजेचें बिल म्हणजे जो आतां बाबान सांगला की आयज टेनंट व्हेरिफिकेशन सारकें जायना आनी ही खरी खबर आसा, खरी गजाल आसा. आमचे रिसंटली डिस्कशनूय जालें हेज्या बाबतींत आनी सीएमानूय एश्युरन्स दिल्लें आमी करतले म्हणून. बट म्हाका अशें दिसता की एक टास्क फोर्स हेका लागून आसची, जी टास्क फोर्सीन पुलीस इन्स्पेक्टर आसा, मामलेदाराचे जे अधिकारी जावं तलाटी आसा, जावं पंचायत सेक्रेटरी आसा, सरपंच आनी पंच मेंबर हांकां घेवन टास्क फोर्स तयार करपाचें आनी हेडेड बाय नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर वा सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर. कारण असो आसा, कारण हेजेर आयज सद्याक कशें आसा, नियंत्रण कोणाचेंच ना. कोण येता, कोण वयता, कोण रावता, कोण कितें करता, चोरयो करता, मर्डर करता, रेप करता, कोणाक कांय कळना. जेन्ना जाता तेन्नाच आमी बोवाळ घालता. सो अशें जावपाक जायना. सगल्यांची जी रिपोर्ट आसा हो रिपोर्ट आसपाक जाय. आतां आमच्या मतदारसंघात बसून सेम सिच्युएशन जाता. कोण येता तेच कांयच कळना. आमी पंचायतीक सांगता, पंचायतीक बसून जे रजिस्ट्रेशन मागपाक वयता अश्यो घडणुको घडल्या की ते दिना. थोडे जाण दिवपाक सोदना. जो हांकां कांय हें ना म्हटल्यार आमी हें करिना म्हणटा, ते वयतले म्हणटा, 2 दिसां रावता वयता म्हणटा. सो अशें जावपाक जायना. स्पीकर सर, खंय ना खंय तेजेर नियंत्रण येवपाक जाय आनी म्हाका दिसता असलें कितें तरी आमी एक लेजिस्लेशन जावं कितें तरी आमी रूल हाडपाक जाय, टास्क फोर्स कितें तरी इम्प्लिमेंट करपाक जाय, जे करून कंट्रोल उरतलो. आतां कंट्रोल कांय जायना. तो जो सांगता आयज खुबशे मायग्रंट येता, इन्फ्लक्स वाडत चल्लेलो आसा, हें आमी कितलो तेंप जाला सांगता. आनी ताका लागून आमी पोगो बिल, पर्सन ऑफ गोवन अर्जंट बिल हें इंट्रोड्यूस केल्लें. हें तुमी सरकारान तरी घेवंक ना, पण हांव तो सांगतालो तशें हेज्या पयलू आमी सांगलां, हेज्या फुडेंय सांगतले. नियंत्रण समज आमी धरना जाल्यार गोंयकार उरपाचे ना, गोंयकार सोंपतले आनी खंय ना खंय आमकां नियंत्रण धरचें पडटलें. कारण अशें आसा की कोण येता, सेल्फ डिक्लेरेशन, हें पयलू आमी सांगलेलें, सेल्फ डिक्लेरेशन करता, इलेक्शना कार्ड करता, आधार कार्ड, रेशन कार्ड सगळें करता आनी मागीर मतां हांगा मारता. मतां मारली म्हणटा ताका रायट येयलो. जशें तेणें सांगलें 8 लाख उरतले, 5 लाख उरतले, 2 लाख उरतले, वॉट एवर इट इज, ते कमी जायत रावतले. गोंयकार कमी जातले, भायले वाडत चलतले. ही सत्य परिस्थिती आसा आनी म्हाका दिसता हेजेर नियंत्रण हाडपाक कितें तरी लेजिस्लेशन जावपाक जाय. जशें तेंच्यांनी सांगलां, कोणूय येतलो हांगा आनी वोटींग मारतलो अशें जावपाक जायना. फाल्यां हांगा आमदार बसून बसले पळय, ते भायले येवन हांगा आमदार बसतले. आतां ती परिस्थिती जावना, ही फुडें जातली. सो जे रेजोल्युशन तेंच्यांनी घातलेलें आसा, म्हाका दिसता पूर्णपणें हें बरें रेजोल्युशन आसा आनी हें रेजोल्युशन पास जावपाक जाय. सीएमानूय म्हाका दिसता हेज्या बाबतींत चिंतपाक जाय. आनी जो कोण येता तो कामा खातीर येता आनी कित्याक ना, वोटींग मारपाक येना, काम करपाचें आनी आपणाच्या गांवांत वचपाचो. थँक्यू स्पीकर.